नमो दामोदरा हो घुमट आरती पंगड मडगांव गोंय हांणी आयोजीत केल्ली गोवा स्वराधीश 2000 स्पर्धा ही सिंगींग कॉम्पिटिशनाचे म्हाका 2 ऑडिशन जाली. 21 डिसेंबराक फर्स्ट ऑडिशन जालें आनी तातूंत 104 कंटेस्टंट पार्टिसिपंट जाल्ले. ताजे सेकंड ऑडिशनाक आमी शॉर्टलिस्ट केले, म्हणजे 46 हातूंत सेकंड ऑडिशनाक सिलेक्ट केले आनी 4 जानेवारीक सेकंड ऑडिशन जालें. ते 46 जाळेंतले आमी तिनूय कॅटेगरी म्हणजे सिनियर मेल, सिनियर फिमेल आनी ज्युनियर कॅटेगरींतले 6 कंटेस्टंट फाल्यां 17 तारखेक शेनवाराक मेगा फिनाले जातली. तातूंत आमी 18 कंटेस्टंट आमी फायनली सिलेक्ट केले कडेन आनी तो मेगा इव्हेंट मेगा फिनाले फाल्यां शेनवाराक सांजवेळा 6 वरांचेर शार्प फायनल जातली. सगळे गोंयभरचे आनी खास करून ह्या स्पर्धेचें आकर्शण म्हणल्यार अशें आहा, जे 18 कंटेस्टंट 18 जे पार्टिसिपंट जे सिलेक्ट जाल्यात गोंयचे, प्रत्येक मडगांवचे 3 जाण सिलेक्ट जाले जाल्यार सगळे गोंयचे बरे आहा. तातूंत भितर मांद्रेचो आहा, तातूंत भितर पेडणेचो आहा, तातूंत भितर सांखळेचो आहा, तातूंत भितर फोणेचो आहा, तातूंत भितर बार्देसचो आहा, धारबांदोड्याचो आहा, काणकोणचो आहा, म्हापशेचो आसा, सांग्यावयलो आहा, कुडचडेचो आहा. सो म्हाका एकदम खूश भोगता, कारण जे नमो दामोदरान हे धोरण ही स्पर्धा आयोजीत चिंतिल्लें की गोंय ही कला, गोंयची जी गोंय अशें म्हटलें वता की गोंय ही कलाकारांची खाण, आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी संपूर्ण 18 फायनलिस्ट सगळे अख्खे गोंयच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान फायनलीत पाविल्ले कडेन आसा. फर्स्ट राउंडाचे जजीस आनी सेकंड राउंडाचे जजीस हांकां हांव काळजांतल्यान नमो दामोदर काळजांतल्यान देव बरें अत्यंत सुंदर भशेन जजीस तांची जाल्ले कडेन आसा. कारण जजीसांनी आपले जजमेंट प्रोफेशनल म्हणजे टॅलंट त्या दिसा ताणें परफॉर्म केला, ताचो टॅलंट ह्या फायनलीक 17 तारखेक ताणें दवरले कडेन आसा. सगळ्यांक उत्सुकता आसा, सामकी कळकळीची ह्या कळकळ आसा मनाक की फायनल सगळं कशी जातली कशी वतली. आनी तुमचे मुखार आमी खास करून गोवा स्वराधीश आमी ट्रॉफी आमचे निलेश शिरोडकरांनी डिझायन केली ट्रॉफी, ही गोवा स्वराधीश हो टायटल ते दिल्लो वतलो. ही ट्रॉफी आज हांगा पावयले कडेन आहा, सुंदरशी ट्रॉफी. म्हणजे हांवें पयलींच म्हळां की गोंय ही कलाकारांची खाण, तातूंतल्यान सगळी कलेची वाद्य ह्या ट्रॉफीक भितर आसा. ताजे सगळ्यांत वयर अशें म्हटलां की सरस्वती हीच गायनाची प्रमुख, आनी ते सरस्वतीन सगळे आपल्या आचरणान सगळी वाद्य दवरिल्ली कडेन आसा. तातूंतल्यान ही ट्रॉफी गोवा स्वराची डिझायन केल्ली कडेन आसा. ह्या स्पर्धेक आमचे स्पर्धा आयोजीत करपाक सगळ्यांत पयलीं प्रामुख्यान आमकां आमचो मोठो आमकां काल आमचे मडगांवचे आमदार गोंयराज्याचे PWDचे दिगंबर कामत, मॉडेल मडगांवाचे कॉर्नेल बाब योगीराज कामत, जो खंबीरपणे सुरू आमी जेन्ना ही संकल्पना तांचे मुखार मांडली, खंबीरपणे तो आमचे बरोबर आनी तो एज अ कन्व्हेनर ह्या नमो दामोदराचो ताणें ताजे तितलेच पाठिंबा आसा. दामूजी तेचे डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट एंड कल्चर हांचो ह्या ताका संस्थेक हे लागिल्ले कडेन आसा. प्रायजीस जे आमी पयलीं डिक्लेअर केल्ले 20,000, फर्स्ट प्रायज 20,000 आसतलें प्रत्येक कॅटेगरींत आसले. तातूंत आमी प्रत्येक फर्स्ट विनर फर्स्ट आसा तातूंत एक 5,000ची भर करून 20 आशिल्ले ते 25 केल्या. आनी गोवा स्वराधीशाका आमी 21 दितले म्हणिल्ले, तेय 5 घालून 26,000 केल्या. म्हणजे जो गोवा स्वराधीश जातलो ताका 51,000 रुपया मेळटले, प्लस ही ट्रॉफी, प्लस ताका सर्टिफिकेट, एक डिग्री मेळटली. अशें ह्या टोटल ह्या आयोजनाचें स्वरूप आसा. हांव तुमच्या मार्फत सगळ्यांक अपील करता, सगळ्यात 6 वरांचेर शार्प 6:15 आमचे ऑफिशियल फंक्शन स्टार्ट जातलें, ताची स्पर्धा सुरू केल्ली वतली. आनीक तशेंच फायनली जजीस आमचे गोंय राज्याचे टॉपमोस्ट कलाकार, तशेंच महाराष्ट्रांतलो एक नामनेचो कलाकार जो झी मराठी भितर गोल्ड मेडलिस्ट आशिल्लो, तोय हो जज ह्या त्या फायनलीक आसा. म्हणजे नमो दामोदरान स्पर्धा आयोजीत करतना एकच ध्येय लक्षांत केला, कितें जाता वीथ प्रोफेशनल आमी खंयच चुकले अशें दिश्टी पडूं ना. हे आमी बारीक प्रयत्न केल्ले कडेन आसा. इथेंय आमचे कडल्यान चुकल जाल्यार आमकां मातशें माफ करचें, कित्याक येदो व्हडलो इव्हेंट आनी येदो व्हडली फिनाली
सामके आमी ऑर्गनायज केल्या ते सामके गेल्ली 3.5 म्हयने जाले आमी हाजी तयारी करतात आनी तो क्षण एक 43 तास सामके पयस आसा सगळे नमो दामोदर सगळे आनी हांव सगळे पार्टिसिपंट इतले पार्टिसिपंट जाले तांकां सगळ्यांक हांव काजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे पेरंट्स ताणें फूल आमकां सपोर्ट केलो विदावट देअर सपोर्ट वी कॅनॉट डू एनीथींग हांव तांकां सगळ्यांक जे कोण फायनलिस्ट पावल्यात म्हज्या हिशपान 104 जाण पार्टिसिपंट विनर अशें हांव समजता आखें पावर हावस जंक्शन आसा पळय तें जंक्शन थंय जातलें हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागणी करता की नमो दामोदरान आनी मॉडेल मार्गावान जे हे गोवा स्वराधीश 2026 ऑर्गनायज केला हाजी ग्रँड फिनाले जी 17 तारखेर शेनवारा सांजी 6 वाजता जातली ताका सगळ्यांनी येवचें हें एक युनीक ऑल गोवा सिंगींग कॉम्पिटिशन आसा नमो दामोदरान घुमट आरती मंडळाचे सगळे भुरगे जे आसा जे जावन आसा प्रोफेशनल आनी तांणी प्रोफेशनली हे ऑर्गनायज केला जजीस सगळे न्यूट्रल जजीस हाडल्या आनी बरे नामनेचे आर्टिस्ट ह्या ऑडिशनांत जजीस म्हणून आशिल्ले आनी हय आनी स्पेशल गेस्ट म्हणून फायनली घेवपा आसा आमची वर्षा उजगांवकर जी जावन आसा एक नामनेची एक्ट्रेस आनी सिंगर सो तिका पळोवपा खातीर सगळ्या गोंयकारांनी मुद्दम 17 तारखेक येवचें ट्रॉफी तुमी पळयल्या जी युनीक ट्रॉफी आसा जी फर्स्ट टायम अशी हांवें तरी फर्स्ट टायम अशी गोंयान अशी ट्रॉफी पळयल्या सो सगळ्यांनी येवचें आनी जे पळय सिंगर सिलेक्ट जावना 2 ऑडिशन जाली आनी थोडे जाण सिलेक्ट सगळ्यांक सिलेक्ट करपा जायना सो जे सिलेक्ट जावना तांचे कडेन मागणी आसा की तांणी येवन हे ऑडिशन हे फायनल रावंड येवन एटेंड करचो आनी सगळ्यांक सपोर्ट करचो स्वराधीश ही ट्रॉफी तुमच्या मुखार दवरल्या हे नमो दामोदराचे सगळे वांगडी एक 12 मिनटाचो फ्युजन तांणी फ्युजन स्वता बरयला फ्युजन तांणी स्वता कंपोज केला फ्युजन म्हणजे त्यातून फ्युजना भितर ते ढोल वाजयतले तास वाजयतले घुमट वाजयतले शामेळी वाजयतले पकवाज वाजयतले पेटी वाजयतले हार्मोनियम वाजयतले फ्लूट वाजयतले ऑर्गन वाजयतले हे सगळे वाद्य ते वाजोवन एक 12 मिनटाचो ताणें फ्युजन तयार केला ताणें स्वता बरयला ताणें स्वता म्हणजे ताणें डिझायन केला तो फ्युजन पयलीं स्टेजीचेर परफॉर्म केल्लो Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.